भुरग्यांनो, हो भारताचो नकासो. आमच्या भारत देशांत वेगवेगळी राज्यां आसात आनी हें पळयात आमचें गोंय कितलें ल्हान न्हय. ल्हान आसूं पूण खूब सोबीत. तर अशा ह्या आमच्या माणकुल्या गोंयचें वर्णन तोखणाय कवी आमचें गोंय कवितेन कशे तरेन करता तें आमी पळोवया. हिऱ्या माणकाचें भांगरा रुप्याचें माणकुलें गोंय, पांचव्या रानाचें तांबडे मातयेचें आमगेलें गोंय. आमचें हें गोंय हांगा झाडां पेडां, न्हंयो, दोंगर, दर्या, पांचवी रानां, तांबडे मातयेचें अशें सैमीक गिरेस्तकायेन भरिल्लें भोव मोलाचें अशें आसा. कोलवे, मिरामार, बाग, कळंगुटे, नुस्त्या दर्याचें, रेंवेंत बसून रंग पळोवचे बुट्ट्या सुर्याचे. गोंयची पुराय पश्चिम देग ही दर्यावेळेंनी भरिल्ली आसा. हांगा दर्याचेर आमकां तरातरांचें नुस्तें मेळटा. कोलवे, मिरामार, बाग, कळंगुटे, मोरजी, पाळोळें, गालजीबाग अशें वता थंय तुमकां दर्यावेळोच दिश्टी पडटल्यो. आनी ह्या दर्यावेळेर तुमकां खेळपाक आवडटा काय ना? आनी सांजे वेळाचो तो तांबडो तांबडो सुर्या दर्यांत बुडटना पळोवपाक वेगळीच मजा, हय काय न्ही? मोवाळ फळांची, वखदी रुखाची गर्दी कुळागरांत, आंब्या पणसाची, वासाळ फुलांची सावळी दारां दारांत. आमच्या कुळागरांनी, पोरसांनी आंबे, पणस, अणसां, केळीं, पेरां, बोरां, चिकू अशीं कितलींशींच तरातरांची गोड म्होवाळ फळां जातात. तशेंच तुळस, गंजन, किरायतें, कोडुलिंबू, काटेकुवर सारकिल्ल्यो वखदी रूख, झाडपालोय जाता. त्या भायर जायो, जुयो, आबोलीं, शेंवतीं, रोजां, चाफो, मोगरीं झाडाचेर फुलून आपलो परमळ सगळ्यांक फाकयतात. हीं झाडां आमकां फळां फुलां दितातच, त्या भायर आमकां सावळी दिवन आमचें वातावरण शितळ दवरतात. नाल्ला पेंड्यांनी माड नटलेले हारीन उबे बांदार, फांतोडे वेळार शेतकार वतात नांगर घेवन खांदार. गोंयांत वता थंय आमकां माड दिश्टी पडटात आनी चड करून बांदार. तर हे पेंड्यांनी भरिल्ले माड तुमी भुरगीं कशीं प्रार्थनेक एका वळीन रावतात तशेंच एका वळीन राविल्ले दिश्टी पडटात. फांतोडे वेळार शेतकार भाव आपलो नांगर घेवन शेतांतूय वतात ते दिश्टी पडटात. तर अशें हें आमचें सोबीत, सुंदर, सुकुलें, माणकुलें अशें गोंय. भुरग्यांनो, आमी आमचें गोंय ही कविता शिकली. तर आतां आमी ही कविता चालीन म्हणपाक शिकुया.